नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभाग वरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देग हे देशाच्या अर्थीक जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका साकारता. राज्यांत लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देगांचें प्रमाण वाडलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंय वीज खात्यान 7.5 लाख गिरायकांची बिलां दुरुस्त केल्यात आनी सुदारीत बिलां धाडल्यात अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या. मानवी मूल्य आनी तत्वांक महत्व दीत एक सक्षम पिळगी घडोवपाची जबाबदारी शिक्षण क्षेत्रांचेर आसा अशें मत नामनेचे संशोधक पद्मविभूषण अनिल काकोडकार हांणी व्यक्त केल्या. आनी राष्ट्रीय सहकार सप्तका निमतान सहकार खात्या वतीन फाल्यां सहकार भवन कुर्टी फोंड्यां हांगा कृषक सन्मान दीस कार्यक्रमाचें आयोजन करपात आयलां. आतां पुराय खबरो. लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देग हे देशाच्या अर्थीक जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका साकारता. सध्या देशांत उद्यम पोर्टला वरवीं 7 कोटी उद्देग नोंद जाल्यात जे भारतांतल्या 32 कोटी नागरिकांक रोजगार दितात. गोंयांतूय उद्देग मळाक घटमूट करपाक राज्य सरकारान वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायल्यात. तशेंच राज्यांत लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देगांचें प्रमाण वाडलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संवसारीक लघु मध्यम आनी सूक्ष्म दिसाच्या फाटभुंयेर ते पणजे उद्देग खात्यान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयताले. MSME ही तशी पळोवंक वतात जाल्यार बॅकबोन ऑफ द इंडियाज इकॉनॉमी. देशभर पळयत जाल्यार पुराय देशाची इकॉनॉमी जर कोणी बदल्ल्या आसत जाल्यार ती MSMEत बदल्ल्या आनी ताकाच लागून MSME खातीर वेगवेगळे रिफॉर्म्स ह्या देशात घडोवन हाडल्या. फाटल्या जर तुमी 10 वर्साच्या कार्यकाळात पळयत जाल्यार MSME कितली प्रमोट जावपाक जाय, कशा पद्दतीत प्रमोट जावपाक जाय, ताच्या खातीर हे सगळे रिफॉर्म्स आसा आनी हे रिफॉर्म्स हाडल्या म्हणून आमकां पॉसिबल जाता. गोंयांत जशी उत्पादनां चलता फुडाराक गोंय उत्पादनाचें केंद्र जातलें हाची आपल्याक खात्री आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. बोटी बांदपा सावन गोंयांत स्थापन जाल्ल्या दर्या क्लस्टर मेरेन आमी ह्या क्षेत्राक चालना दिल्या अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंयांत 90,000 वयर MSMEची नोंदणी जाल्या अशें सांगून MSMEक संवसारीक पांवड्यार आपली उत्पादनां दाखोवपाक आनी विकपाक मजत करपा खातीर डिजिटल प्लॅटफॉर्माची गरज आसा अशा वेळार उलयतना उद्देग मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी सांगलें. गोंयचे MSME आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार सर्त करपाक तयार आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. गोंय वीज खात्यान 7.5 लाख गिरायकांची बिलां दुरुस्त केल्यात आनी सुदारीत बिलां धाडल्यात अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या. आयज पणजे विद्युत भवनात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. उरिल्लीं बिलां दुरुस्त करपाचें काम सुरू आसा आनी ताका आनीक कांय वेळ लागतलो अशें तांणी मुखार सांगलें. मंजूर केल्ल्या भारांत वाड जाल्ल्यान फाटल्या 8 म्हयन्यांत जायत्या गिरायकांक चड बिलां मेळ्ळीं अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी स्पश्ट केलें. गिरायकांनी दिल्ले खंयचेय अतिरिक्त रकमे वांगडा दंडाची भरपाय तांच्या येवपी वीज बिलांत आस्पावन घेतले अशें वीज मंत्री ढवळीकार हांणी सांगलें. जगांत सर्तींत भारताक मुखार वचपाक जाय जाल्यार वेगवेगळ्या मळार लागपी मनीसबळ तयार करप गरजेचें आसा. ते खातीर शिक्षण उद्देगाक लागपी संशोधन राष्ट्रीय शिक्षण धोरणां फकत औपचारीक रित्या लागू न करता प्रत्यक्ष खरसणीन चालीक लावपाची गरज आसा आनी हें करतना मानवी मुल्यां तशेंच तत्वांक महत्व दीत एक सक्षम पिढी घडोवपाची व्हड जबाबदारी शिक्षण क्षेत्रांचेर आसा अशें मत नामनेचे संशोधक पद्मविभूषण अनिल काकोडकार हांणी व्यक्त केल्या. ते गोंय विद्यापीठाच्या 42व्या संस्थापक दिसाच्या कार्यावळीत विकसीत देश करपाक शिक्षण पद्दतीचो वांटो ह्या विशयाचेर मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ही कार्यावळ आयज गोंय विद्यापीठाच्या सभाघरांत जाली. China's education system has truly capitalized on their human capital. China went through education reforms in last 25 years. Very structured university reform, very structured creation of new universities. And today they are where they are. We also made a lot of progress. But I think we have to recognize that world is also moving very fast. So our progress has to be in tune with the speed with which the world is progressing. ह्या वेळार अनिल काकोडकारांच्या हस्तुकी गोंय विद्यापीठाच्या खेळां मळार नांव जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल बी मेनन तशेंच रजिस्ट्रार सुंदक धुरी हेर मानेस्त आनी गोंय विद्यापीठाचे विद्यार्थी हजर आशिल्ले. शेतकऱ्यांक आधुनीक शेती यंत्रसामुग्री सहजपणान उपलब्ध करून दिवप आनी कृशी क्षेत्राक बळकटी दिवपाच्या उद्देशान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सुधारीत कस्टम हायरिंग सेवा योजना म्हळ्यार मॉडिफायड स्कीम फॉर कस्टम हायरिंग सर्विसीस इन एग्रीकल्चर अंतर्गत ट्रॅक्टर भाडेदरांत सुदारणेक मान्यताय दिली. सुधारीत दरा प्रमाण 30 HP आनी ताचे परस चड क्षमतेच्या ट्रॅक्टरांक भाडें दर प्रती 800
वरांक रुपया वेल्यान 1,000 रुपया केल्या. तशेंच 30 HP आनी ताचे परस चड क्षमतेच्या ट्रॅक्टरांक रोटावेटरा सयत भाडे दर प्रति वरा खातीर 1,000 वेल्यान 1,200 रुपया केल्या. ह्या सुदारीत शुल्का खातीर कस्टम हायरिंग सेवांची टिकून रावपी शाश्वता तशेंच शेतकऱ्यांक आधुनीक कृशी यंत्रसामुग्रीचो लाव अदीक परिणामकारकपणान मेळपाची अपेक्षा आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्रीय सहकार सप्तका निमतान गोंय सरकारच्या सहकार खात्या वतीन फाल्यां 1 जुलय 2026 दिसा 2.5 वरांचेर सहकार भवन कुर्टी फोंडें हांगा कृषक सन्मान दीस कार्यक्रमाचें आयोजन करपात आयलां. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर ह्या कार्यक्रमाक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. ह्या वेळार मानेस्तांच्या हस्तुकीं कृशी विकासाच्या मळार योगदान दिवपी उत्कृश्ट सहकारी संस्थांचो भोवमान जातलो. भौशीक बांदकाम मंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी आयज मडगांवां जनता दरबार घेवन लोकांच्यो अडचणी आयकून घेतल्यो. आयज सकाळीं मडगांव नगरपालिका सभाघरांत आनी उपरांत जिल्लोधिकारी कार्यालय प्रकल्पांत तांणी लोकांची भेट घेतली. ह्या वेळार मडगांव पालिकेंत लोकांक कांय दाखले मेळपाक वेळ जाता. मडगांव मार्केटांत पावसाच्या उदकाक लागून येवपी अडचणी अशा साबार विशयांचेर चर्चा जाली. ह्यो अडचणी पयस करपाचो यत्न आपूण करतलो अशें उतर कामत हांणी लोकांक दिलें. आयज मंत्री कामत हांणी मडगांव कोर्टाच्या इमारतीचें बांदकाम चालू आसा ताचोय नियाळ घेतलो. हें काम डिसेंबर मेरेन पुराय जातलें अशी आस्त तांणी उक्तायली. देशांतल्या तरणाट्यांक व्यसनाधीनते सावन पयस दवरपा खातीर आनी एक सशक्त निरोगी भारत घडोवपाच्या उद्देशान माय भारत पोर्टलान नशा मुक्त युवा फॉर विकसीत भारत ह्या राष्ट्रीय अभियाना अंतर्गत नशा मुक्ती गायन सर्त जाहीर केल्या. ह्या सर्तींत वांटो घेवन देशांतल्या तरणाट्यांक आपली कल्पकता दाखोवपाची आनी गुवळी वखदां मुक्त भारताच्या उदरगतीत आपलें योगदान दिवपाची संद मेळटली. वांटेकार सर्तक आपल्या आवडी प्रमाण मूळ रचना वा ताचे खातीर रचिल्ली कविता वा उतरां सादर करूंक शकता. ह्या सर्तींतल्यान वेंचून काडिल्ल्या उत्कृश्ट कलाकृतीक राष्ट्रीय पावंड्यार भोवमान मेळटलो. देशांतल्या तरणाट्यांक घुवळी वखदां सावन पयस दवरपाक आनी तांकां सारकें मार्गदर्शन करपाक ह्या सर्तीचो लाव जातलो असो हावेस आयोजकांनी उक्तायला. सर्तींत वांटो घेवपा खातीर myBharat.gov.in ह्या पोर्टलाचेर चड म्हायती उपलब्ध आसा. राधानगर बोर्डे दिवचले स्वर रिदम म्युझिक अकादमी ह्या संगीत केंद्राचो उक्तावण सुवाळो आयज सांजे जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हजर रावतले. मानाचे सोयरे म्हूण गोवा संगीत महाविद्यालयाचे प्राध्यापक मयंक बेडेकर तशेंच सांखळे रवींद्र भवनाचे संगीत शिक्षक लक्ष्मीकांत खांडेकर हजर आसतले. मुळगांव ग्रामपंचायतीची सरपंच सुवासिनी गोवेकर, उपसरपंच प्रसाद गाड आनी आदले सरपंच तुळशीदास गाड हजर आसतले. ह्या सुवाळ्याक संगीत मोगिनी व्हडा संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन संगीत अकादमीन केलां. एथेन्सांत मुख्यालय आशिल्ल्या युरो बँकेन ग्रीस ते भारत अशा सीमापार पयशांच्या हस्तांतरणा खातीर UPI आधारीत सेवा सुरू केल्या. हो उपक्रम नॅशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया म्हळ्यार NPCIच्या NPCI इंटरनॅशनल पेमेंट्स लिमिटेड वांगडच्या बँकेच्या धोरणात्मक सहयोगाचो एक भाग आसा. वाणिज्य आनी उद्योग मंत्री पियुष गोयल हांणी सोशल मिडियावेल्या एका पोस्टांत म्हळां की युरो बँके वरवीं सुरू जाल्ली ही सेवा भारताच्या डिजिटल पेमेंट परिसंस्थेच्या जागतीक विस्तारांत आनीक एक म्हत्वाचो पावंडो आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज ईशान्य भारत, उप हिमालयन, अस्तंत बंगाल, बिहार, कोकण, गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरळ आनी माहे ह्या वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच फाल्यां ओडिशा, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगड, तेलंगणा, तामिळनाडू, पोडिचेरी आनी करायकेल हांगा व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देग हे देशाच्या अर्थीक जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका साकारता. राज्यांत लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देगांचें प्रमाण वाडलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंय वीज खात्यान 7.5 लाख गिरायकांची बिलां दुरुस्त केल्यात आनी सुदारीत बिलां धाडल्यात अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या.
मानवी मूल्य आनी तत्वांक म्हत्व दीत एक सक्षम पिढी घडोवपाची व्हड जबाबदारी शिक्षण क्षेत्रांचेर आसा अशें मत नामनेचे संशोधक पद्मविभूषण अनिल काकोडकार हांणी व्यक्त केलां. आनी राष्ट्रीय सहकार सप्तका निमतान सहकार खात्या वतीन फाल्यां सहकार भवन कुर्टी फोंडें हांगा कृषक सन्मान दीस कार्यक्रमाचें आयोजन करपात आयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.